नमस्कार. आम्ही असा सध्या धवळे आणि धवळे जो तुम्ही उजो जो पेटलो जो पळयता ते असा धवळे जे फाटल्याच्यान स्क्रॅप यार्ड जे आसा म्हणजे फुडले वटेन जे फर्निचर रेडी करता आनी फाटल्यान स्क्रॅप यार्ड पयलीं सुद्दां आशिल्लें. हांगा काही प्रमाणान स्क्रॅप जो आशिल्लो तो गोळा करून दवरिल्लो तो आमकां दिसता. तो पेपराचो आसूं शकता जावं प्लास्टिकाचो आसूं शकता, पूण ताका आतां दनपारचो जो आसा तो उजो लागलेलो आसा. कसो लागला कितें लागला कांयच अजून कळपाक तशें परिस्थिती ना. पूण हांगा फायर ब्रिगेड रोखडीच हांगा पाविल्ली आसा आनी फुडलो जो प्रोसिजर आहा उजो पालोवपाचो तो हांगा रोखडोच चालू जातलो. पूण जे प्रमाणे उजो लागला तो उजो एकंदरीत सगळ्याकूच एका टायमार लागिल्ल्याचें आमकां दिश्टी पडटा. हेजे वयल्यान अशें दिसता की कोणे तरी मुद्दाम उजो लायला काय कितें केलां अशें दिसून येता. कित्याक हो आतांच पेटला, जस्ट 5 मिनिट्स पयलीं पेटला आसतलो, पूण पेट इतको जबरदस्त घेतलेलो आसा. आनी म्हाका दिसता हें मटेरियल जें आसा पावस सुद्दां पडून ताका उदक लागून आशिल्लें, पूण तें सुकें आशिल्लें ताका लागून इतको फास्ट जो पेट जो आसा तो हांगा दिश्टी पडटा.